हे पवित्र मिसाचे पेटेक दोन्या भोयरू पारून आमची गरीब काजां आयज तुका दिता कोती तारगा भोयरू पारून आमची गरीब काजां आयज तुका दिता कोती तारगा वयर उबारून आमची गरीब काळजां आमचें काळीजूच आख्खें जिवीत देवाच्या हातान घालुया हे मिसावेटी वेळार आनी आमचें दर एक सांदो आख्खें जिवीत आमचें नितळ कर म्हूण मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयचो विशय जावन आसा देवाचें उतर आमकां जाणवायेन भरता, कालीज मन साफ करता, आमकां एक माणसुगेचें जिवीत जिवंक आनी सर्गीचे वाटेन आमी चलूंक आयज तेंच देवाचें उतर आपयता. एलिजा प्रवाद्या भाशेन ताका पाळो दिवंक ह्या मिसांत मागुया. देवाचें उतर, देवाचो संदेश आमकां जाणवायेन भरता, आमचें काळीज मन आमचें जिवीत साफ करता. हें सोत आमच्या जिवितांत जियोंक आनी पाळूंक आनी तें मानून घेवंक आमी भोव चुकल्या या आनी हेर चुकीचें बोक्षणें मागुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वोद्वेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या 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 प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजेच थावन उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मोतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी एलिजा होरेब देवाच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत रावलो आनी येवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयली. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव.
आनी सर्वेस्पोर ते वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलें कडक आनी खोर वारें मारलें की त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कोडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पोर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 कांप जालीं, पूण सर्वेस्पोर धर्म कांपेंतूय नासलो. धर्म कांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पोर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मौन शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिजान न्हेसपा आवारणान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. उपरांत असो उलयतालो एक ताळो ताका आयकूंक आयलो. एलिजा, तूं हांगा कितें कोत्ताय? ताणें जबाब दिलो, दोलबाराच्या सर्वेस्पराचो मान राखचे हुर्बेन हांव बोरलां, कित्याक इस्रायलाच्या पुता धुवांनी तुजो कोरार सोडून दिलो, तुज्यो वेदी मोडल्यो आनी तुज्या प्रवाद्यांक तोर्सादीन जिवेशी मारले. एकलोच जिवो उरला तो हांव, आनी म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतात. सर्वेस्परान म्हणलें, आयलाय तेच वाटेन परतून दमास्काच्या ओरोण्यांत वच. जेहूक निमिकीच्या पुताक इस्रायलाचो राजा कसो तुवें मागूंक जाय, आनी आबेल मेहोलाच्या शाफाताच्या पुताक एलिजेवाक तुज्या फाटल्यान प्रवादी जावंक तुवें मागूंक जाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजे मुखामोळ सोदीत आसांव सर्वेस्परा. एकदां म्हणुया, तुजे मुखामोळ सोदीत आसांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतां, म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता. ताचे मुखामोळ सोदीत राव. जबाब, तुजे मुखामोळ सोदीत आसांव सर्वेस्परा. तुजेंच मुखामोळ सोदीत आसां. सर्वेस्परा, तुजें मुखामोळ लिपोवं नाका. तुज्या चाकराक रागान पोरो घालूं नाका. तुज्या शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. जबाब, तुजें मुखामोळ सोदीत आसांव सर्वेस्परा. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज घोट दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेन राव. जबाब, तुजें मुखामोळ सोदीत आसांव सर्वेस्परा. उद्गार. Sorvesporak soizoi, sorvesporak soizoi, sorvesporak soizoi, sorvesporak soizoi. Jig jig toल्या तारा पुरी पृथ्वीर तुमी पोरजोळटल्या. जिविताचें उतर मनशां तुमचें जिणें दाखयतल्या. Sorvesporak soizoi, sorvesporak soizoi, sorvesporak soizoi, sorvesporak soizoi. Surveș vor Domnului Sove asu.
तुमची सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ बोडतोमा. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक मुळे सांगलेलें आसा तें तुमी आयकलां. पोरतवार करूं नये. तर हांव तुमकां सांगतां, जर कोणूय एके वस्तुरेचेर काम चारीन दोळे लायत ताणें आपल्या काळजान तिचे लागीं पोरतवार केलो. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाचो सयोग जायत जाल्यार तो उमटून काड आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड हेमकोणान उडोवन घेवचे परस तुज्या एकाच सांद्याचो नाश जालोलो तुका ओदीक बरें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सयोग जायत जाल्यार तो कातर आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड हेमकोणान गेल्ले परस तुजो एकूच सांदो बिगडलो जाल्यार तुका ओदीक बरें. हाचे भायर अशें सांगलेलें आसा, कोणूच आपले पोतणीक सोडून दितलो जाल्यार पयलें तिका लग्न मोडण्याचें पत्र ताणें बरोवन दिवचें. पूण हांव तुमकां सांगतां, कामचाराचें एकूच कारण भायर रावून आपली पोतणीक सोडून दिता तो तिका पोरतवारीण जायशी करता. आनी कोण तसले बायले लागीं लग्न जायत जाल्यार तोय पोरतवार करता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ बोडतो महानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भावपणी तो एक सायंटिस्ट आसलो, व्हडलो सायंटिस्ट, विज्ञानीक. तो देव धर्म असलें कांय एक मानिनासलो, नास्तीक तो. इंग्लीश भाशेन एथेइस्ट म्हणटा. जिवीतभर ताणें केन्ना देवाचें धर्माचें पालन केलें ना. आनी शेवटी तो मरणाचे तोणीर पावलो, मरोंक पावलो. आनी आमचे मदें एक बरी चाल आसा. तो मनीस कितलोय खोटो जावं ताका त्या मरणाच्या वेळार ताच्या देवाचें नांव घेवंक आमी लायता. ताच्या लागीं वचून आमी म्हणटा, जेजूचें नांव घे, जेजू म्हाका पाव, जेजू पाव, ओ जेजूस एकूच उतर, ओ सायबीण माय पाव, ओ नोमान मरी, कितें एक उतर ताका शिकयता हांव. आनी तो मनीस मागीर सैराणा भायर आसता, मागीर तें एक एक उतर म्हणटा, जेजू सैराणार येता तितलो मातसो तें उतर उचारता. आनी शेवटी तें उचारून मागीर तो मरता, जीव सोडटा. बरी चाल ही. तो मनीस मागीर कितलोय खोटो जावं निमाणें तरी आमी ताका हें करूंक लायता. ताचे शीन वचून देवाचें नांव घेवन मरूंक. तेच भाशेन होय सायंटिस्ट मरूंक पावलो, निमाण्यो घडयो मेजतालो, सैराणा भायरूच कसो पडलोलो. आनी ताच्या लागशिल्यांनी ताका लागीं येवन ताका म्हळें, परमेश्वराचें नांव घे. आनी ते ताका म्हणूंक लागले, परमेश्वर अशें म्हण. परमेश्वर म्हूण ताका म्हणोंक सांगताले तेन्ना तो परमाणू म्हणटालो. परमेश्वर म्हणोंक जायनासलें. परमेश्वर तो परमाणू म्हणटालो. ताका जायत निमाणें ताणें तें उतर परमेश्वर म्हणटा तें उचारलेंच ना. कित्याक ताणें जिवीतभर तें उचारूंक ना. आनी निमाणें ताणें परमाणू हें उतर उचारून परमाणू करून तो मेलो. परमाणू म्हळ्यार एटॉम. देवाचें परमेश्वर देवाचें नांव आनी परमाणू एटॉम. कित्याक तो सायंटिस्ट देवाक केन्ना मानूंक ना. ताचे तकलेन सगलें तेंच घोळटालें. एटॉम, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, सगळे सायंटिफीक टर्म्स. आनी तेंच उचारून तो सोंपलो. तो सगलो वेळ आपल्या लॅबोरेटरींत प्रयोगशाळेंत आसतालो आनी आपल्या संवसारांत कसो सायन्स आनी तो. आनी खंय ताणें दुसरें कितें आसा ताचे भायर, सायन्सी भायर आनीक दुसरें कितें आसा हें तो नको आसता. देव आसा आनी धर्म आसा तें कांय पडोंक नासलें. आनी निमाण्या वेळार ताका देवाचें नांव घेतलें आनी कोणाचें तें समजोचें ना. आनी तें जावंकूय ना ताका. आमच्या पुर्वजांनी एक बरें सांगून दवरलां, चुली लागच्या माजराक बिजापूरच्यो खबरो कोणें सांगल्यात. चुली लागच्या माजराक बिजापूरच्यो खबरो न्हय. आमच्या घरांनी आदीं सगळ्यांच्या चुली आसताल्यो. आमी लांकडाचेर रांदताले हांव. आनी तो उजो मेलो म्हणटकूच माजरां आमचीं वचून थंय चुलीशीनूच आसतालीं ती सगलो वेळ. आनी मागीर त्या गोबरांनूय बसतालीं तीं उबेक. त्या गोबराची उब आसताली.
माजोर कुजीन चूल आनी तें ताका व्हडल्यो व्हडल्यो खबरो सांगून बरी म्हणणी ती. जो मनीस खंयच भोंवना ताका कांयच वळख ना ताका निमाण्या वखदार व्हडली वळख दिली व्हडल्यो व्हडल्यो खबरो सांगल्यो ते तकलेन वयचे ना. तेंच त्या सायंटिस्टाचें जालें. देवाचें नांव केन्नाच घेवंक ना तें निमाणें येवंकूय ना. तो फकत परमाणू परमाणू करूंक उरलो म्हणजे एटॉम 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 आनी एटॉम म्हळ्यार कितें तें आमी जाणा तातूंतूच सोंपलो. बगळ बावणे न्हू निमाण्या वखदार देवाचें नांव घेवंक जायना तें तुजें आख्ख्या जिवीतभर तुजें आसूंक जाय. देवाची वळख तुका आसूंक जाय. देवाचें नांव तुज्या तोंडार घडोवंक जाय. देवाचें उतर तुज्या सांद्यांनी दर एका पावूंक जाय. तेन्नाच तें देवाचें नांव निमाणें खंयच्याय वेळार तें येतलें. निमाणें आसूं न्हय खंयच्याय वेळार तें येतलें. नाजाल्यार तें येवचें ना. तें आमी कितें चिंताव जियेताव तशेंच तेंच येतलें. चार्ल्स डिकन बरें म्हणटा आमकां व्हडलो बरोवपी ऑल गूड एंड्स कॅन बी वर्कड आवट बाय गूड डिड्स. चार्ल्स डिकनाचें उतर. बरो शेवट जातलो बऱ्यो करून थंय आसूं. शेवट बरो मेवतलो तें तें करूंक जाय. म्हणटकूच देवाक ची वळख आमकां खंय मेळटली. देवाचें नांव घेतलें हांव जिवीतभर जाल्यार ताचें पुस्तक आसा. ताच्या पुस्तकान ही देवाची वळख आमकां मेळटा. ताची खबर आमकां मेळटा. आनी आयचो विशय आमकां तें सांगता. देवाचें उतर आमकां जाणवायेन भरता. आमचें काळीज मन साफ करता नितळ करता. आमचे सांदे आमची नदर नितळ करता. नाजाल्यार सगळें मेळत आसतलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत जशें आमी आयकलां तुजो उजवो दोळो तुका पातकाचो सोयोग जाय जाल्यार तो उमटून काड. हे ते सांदे पातकाचो सोयोग जालो जाल्यार तें काडून उडय. जेजू हें सोत आयच्या दिसा आमकां शिकयता. आनी एमखोणान वचोना जावपाक चतूर रावंक आमकां सांगता. हें देवाचें उतर जर आमच्या दोळ्यांक पावलां जाल्यार आमची दिश्ट निवळ जातली. न्हय फकत बायलांचेरूच वांकडी दिश्ट दुसऱ्यांच्या वस्तूंचेरूय आमची वांकडी दिश्ट पडची ना. आमकां कांय बरें राजांच्या पुस्तकांतूय मेळटा. आहाब पातशाय नाबोत ह्या एका साद्या मनशाचे वस्तूचे आशा ताच्या बाटाचो इल्लो कुडको आसलो दाका मोळ्याचो ताचेर ताचो दोळो वयता आनी तो ताका कशेय भाशेन निमाणो मारून उडयता. बायल ताची मुखार सोदता जेजेबेल तूं भियेना काय हांव ताका काबार करता आनी तो मोळो मागीर आमी घेवया. म्हणटकूच देवाचें उतर हें सांद्यान पावल्या शिवाय आमची दिश्ट निवळ जावची ना. आमचे सांदे निवळ जावचे तें पावूंक जाय. ती देवाची वळख आमी घेवपाक गरज आनी तें जावन आसा हें पवित्र पुस्तक. जायते फावट आमी आमच्या जिविताचो हेतू आमच्या जिवितान कितें घडोना तें सोदपाक वो अर्थ सोदपाक आमी भायल्यो वस्तू सोदता. आमी सिरियली पळयता. आमी पिक्चरां पळयता. आमी नाटकां पळयता. म्हणजे कितें आमच्या जिवितान जाय ती आमची स्वप्नां आसतात चिंता आमी तें आमच्या जिवितान घडोना तें मागीर थंयसर कितें आमकां सातिस्फाक्शन मेवता जाल्यार आमी पळोवपाक वयता. आनी 2-3 थंय वरां बसून थोडो वेळ मागीर वय म्हाकाच लागता ती स्टोरी म्हाकाच लागता हें हें घडोंक ना म्हज्या जिवितान तें थंयसर मागीर सातिस्फाक्शन हांव घेता थंय घडटा जाल्यार. आनी हें करपाक आमी कित्याक वयता थंयसर व्हडले व्हडले पोस्टर आसतात आनी पोस्टरांचेर बरयल्लें आसता ये इस मूवी में थरार हे ते हे आनी तें सोदपाक मागीर तो थरार सोदपाक तो ती कॉमेडी सोदपाक मागीर थंय आमी धांवता निराशें जाता. आमी जाणा जावया येस हें देवाची काणी आनी आमची काणी ह्या पुस्तकान आसा. इस कहानी में ड्रामा है, इस कहानी में एक्शन है,
इस कहानी में मेलोडी है, इस कहानी में ट्रेजेडी है, इस कहानी में थोडी कॉमेडी बी है. ही देवाची काणी आनी आमची काणी हातून सगळें आसा. थरार बी हे. आमी तो वाचला, केन्ना तरी हातीन घेतला आनी हातीन घेतला जाल्यार तो उगडला. कितल्या जाणांनी आमी घडये ताका हातूच लावंक नासतलो. एकूच पुस्तक आमचें आसा देवाची ओळख घेवपाक आनी कशें जेवपाक तें. तितून सगळें आसा. ड्रामा आसा, एक्शन आसा, मेलोडी आसा, ट्रेजेडी आसा, कॉमेडी आसा, थरारूय आसा. हें बरे भाशेन वाचलें जाल्यार सगळें आमचें जिवीत आमकां थंयसर मेळटा. आमच्या जिवितांत कितें घडटा, आतां लेगून घडटा, तें सगळें थंय पवित्र पुस्तकाची सारकी ओळख आसा. वाचता जाल्यार आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेवतलें. बाबा हें देवाचें उतर कितें तरी आमकां सांगता, आमकां जाणवाय दिता कशें जियोवचें पळय तें. नाल्यार तेंच जिवीत वयतलें. तातूंत मेलोडी आसा, खुशालकायेचीं गितां आसात भितर, सगळीं इस्तोत्रां आसात, गायनां चडशीं तीं खुशालकायेचीं तीं मेलोडी ती. ट्रेजेडी आसा, कितले जाणांक शेवट तांचो चुरचुऱ्यांचो जालो ती खबर आसा, कित्याक जालो तेंय जाणो. ड्रामा आसा, एक्शन आसा, थरार आसा. गोलियात, दावीद झुजूंक आयिल्ले तांचे शिपाय तांचे बाद तांच्या नेटार उडटाले. मदीं करून गोलियाताच्या थरार तो आनी एकूच फातर मारून उडयतोच पळोवन गेले. वय थरार, येदो व्हडलो मनीस जिगांत. हें सगळें आमकां ह्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. जायते फावटाची पेपर करून आमी जी येता अशें पयलें वाचप आमकां बरी खबर सांगता. राजांच्या पुस्तकाची, एलिजा प्रवादाची. देव ताका सांगता अशें अशें कर, कोत्ता. अमके कडेन वयता. दोलीन रावलो 40 दीस. हांव तुका जेवणाची बंदाबस्त करतलो, कावळ्याक धाडटलो. देव सांगता तितलें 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 करता. देव ताची काळजी घेता. परत ताका हांगासर आवाज आयकूंक येता आनी तो त्या आवाजाक सांगता, देवाक सांगता, हांव एकलोच उरलां, सगल्या प्रवाद्यांक मारले, हांव एकलोच उरलां. देव ताका कितें सांगता, आतां अशें कर, तुवें कोणाक तुवें मागूंक जाय, वयता. आयकलें देवाचें. बगाळपावपणी न्हू हें देवाचें उतर आयकलें जाल्यार आमचें जिवीत, आमची दिश्ट वेगळीच जातली. आमची दिश्ट जिवीत वेगळेंच जातलें. आनी आमकां ह्या पुस्तकाची आपुरबाय व्हडलो सायंटिस्ट आल्बर्ट आयन्स्टायन सांगता. 1932 वर्सा ताणें एक बायबल कॉपी ताणें आपल्या एका इश्टाक, अमेरिकन इश्टाक दिल्ली. ताचें नांव हॅरिएट हॅमिल्टन. आनी ह्या पुस्तकाचेर, बायबलाचेर ताणें आपली सायन केल्ली. आल्बर्ट आयन्स्टायन व्हडलो जिनियस, व्हडलो सायंटिस्ट, तसलो जावंक ना आनी. आनी ताचेर हीं उतरां ताणें बरयल्लीं. हें पुस्तक बायबल जावन आसा गिन्यानाचो झरो. बायबल इज द सोर्स ऑफ नॉलेज. आनी हें पुस्तक, बायबल म्हणटा तो बोगोर वाचपा सारकें पुस्तक जावन आसा बायबल. कोण सांगता, एक जिनियस व्हडलो. आनी ताच्या त्या बायबलाची ती कॉपी ताच्या इश्टाक दिल्ली. ताची कांय वर्सां फाटीं पावणी जाल्ली, ऑक्शन. आनी त्या ऑक्शनाक पावणीक मेळ्ळेले 40,78,000 48,78,000 हे ताचे बायबलाचे कॉपयेक एका मनशाची. कित्याक हीं उतरां ताणें बरयलीं. बायबल जावन आसा गिन्यानाचो झरो, सोर्स ऑफ नॉलेज, झर सारकी जाणवायेची. आनी तें बोगोर वाचपा सारकें पुस्तक. आनी हें जितलें पुस्तक वाचता तितलें जिवीत आमचें निवळ जाता. आमकां घडये तें सगळें समजना जाय, तो समजोचें ना, पूण आमी वाचया. एका गिरेस्त मनशाक खंय 3 जाण पूत आसले. आनी हे 3गूय पूत सामके लोफर कशें जाल्ले, कित्याक पांयचो पोटलो आसा. आनी पांय सामको बेजार जालो गिरेस्त मनीस.
जायत्या ताणें गुरूंक आपल्या घरा हाडले ह्या भुरग्यांक कितें जाग्यार हाडपाक, पूण ते कशेंच आयकनासले. एकलो गुरू येता, जायतें शिकयता, सांगता ते कानार घेयनात. दुसरो गुरू येता आनीक ते बेजारतान सगळे गुरू ताचे पत्ते पत्ते गेले वाजोवन. एकाय एक काना मनार घेयनात. शिकपाचेंच तांकां मन ना. शेवटी ताणें बेजार जावन एक खंयचो तरी सोदून एक बरोसो गुरू हाडलो आनी तांणी तांची चाल पळयल्या उपरांत त्या गुरून तांकां सांगलें, हांव तुमकां कांय शिकयना, तुमी शिकोनाकात. ते खुशाल जाले. हांव तुमकां कांय शिकयना आनी तुमी शिकोनाकात. हांव शिकोवपाक येवंक ना तुमकां आनी तुमी कांय शिकपाक गरज ना. ते खुशाल जाले. पूण हांव तुमकां बरोबर आसा तेन्ना फकत काणयो सांगतलो. आनी तो एकार एक तांकां काणी सांगूंक लागलो. जनवारांची, मनशांची, काल्पनीक काणयो, घडून सांगलेल्यो, घडलेल्यो जायत्यो काणयार काणयो तांकां सांगूंक लागलो. एकार एक काणी. आनी ते आयकूंक लागले. काणी म्हणटकूच सगल्यांक बरी लागता. एकार एक काणी सांगता सांगता दीस वयता वयता तांच्या जिवितान बदलप जालें. तांची चाल नवी जावंक लागली आनी बापूय खुशाल जालो. आनी शेवटी सामकेच बदलले, नवेच मनीस जाले. हे भुरगे ह्यो फकत काणयो आयकून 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 तांच्या त्या कानार पडोन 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 दुसरेच जालेची. तांची वागणूकूच वेगळी जाली. दे गॉट एक्सपोज्ड टू दोज स्टोरीज अँड चेंज्ड देअर लायफ. आपलें जिवीत ह्या काणयांकूच एके भाशेन तांणी उक्तें केलें आनी आपलें जिवीत बदललें. तेच भाशेन देवाचें उतर घडये सगळें आमकां समजचें ना. वाचया. If we get exposed to the word of God, even if we don't understand, it will change our life. लायफ म्हळ्यार आमच्या जिविताचो दर एक सांदो तें पावतलें आनी ह्या सांद्याचो बरो आमी उपयोग करतले. कधी करून आमचे दोळे जावं दुसऱ्याची आस करचें ना, वांकडें कितें करचें ना. ह्याच खातीर जेजू आमकां सांगता, एमखोणान वचोना जावं चतूर रावात. एमकोणान पावयतल्यो वस्तू आयज जायत्यो आसा. आमचे दोळे हे सांदे सारके जाले जाल्यार ह्यो घडण्यो घडटात त्यो संवसारान घडच्यो ना. कितले आयज बलात्कार दर दिसा आमी पळयता. बलात्कार, भ्रश्टाचार, खून, मारामारी. कित्याक आमचे सांदे आयज विकृत जाल्यात. त्या सांद्यांनी दुसऱ्यांत कितें तरी वावता, देवाचें उतर वावूंक ना. ह्या खातीर आमचें हें जिवीत अशें. आमी हें चुकोवपाक 4 वस्तू मनान दवरच्यो. आमी निमाण्यो शेवटाच्यो वस्तू म्हणटात त्यो मरण, झडटी, सर्ग आनी एमखोण. ह्यो 4 वस्तू जर आमी आमच्या मनान दवरल्यो जाल्यार आमचें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे ते भाशेन आमी मांडून हाडटले. आनी आमकां सिराकाच्या पुस्तकान बरीं उतरां मेवतात. 28 वेसोर 6 ओळ. थिंक अबाउट इट, सम डे यू वील डाय अँड युअर बॉडी वील डिके. गिव अप हेट अँड लिव्ह बाय द लॉर्ड्स कमांड्स. उगडास दर, एका दिसा तूं मरतलोय आनी तुजी कूड कुसतली. युअर बॉडी वील डिके. सो गिव अप हेट अँड एवरीथींग अँड यू वील अँड लिव्ह बाय द लॉर्ड्स कमांड्स. कांय बरीं उतरां सिराकाच्या पुस्तकांतली. ही 4 वस्तू मनान दवरल्यार पुरो. मरण आसा म्हणटकूच जोडटी. नो बडी वील गो अलायव. आमी कोणूच जिवे खंय वयचे ना. आमी सगळे मंदिरांनी येता. एका दिसा आमकां कोण तरी हाडटलो मंदिरान 4 जाण काशीन घालून. ही आमी जाणा जावया. आनी आमकां जोडटी आसा. मरण आसा म्हणटकूच जोडटी आसा तेन्ना कित्याक कितें आमच्यान जापाप दिवंक जाय. जायते फावट आमी कुंसाराक येता आनी जायते फावट आमी सांगता हांवें केलां आसतलें मिसता, वय अशें दिसता, हांवें कोणाक म्हटलां चुकलां आसतलो घडये. हे जापाप दिवंक जावचें नासलें. वय केलां मिसता, करूंक ना मिसता, अशें दिसता. ते जापाप थंय मागीर निमाणें जोडटेक दिवंक जावचें ना. तूं सारकें जापाप दिवचें पडटा. हांवें बरें केलां वो वायट केलां. हांव भुकेल्लो तानेल्लो हें तुवें केलांय. तेंच केलां आसतलें घडये, दिलां आसतलें कोणाक उदक. ह्यो खबरो थंयसर कुंसारान सांगता ते भाशेन फटोवंक जावचें ना. ह्या खातीर आमी हे वस्तू मनान दवरल्यो आमचें जिवीत सारकें. तूं दुसऱ्याचें जिवीत एमखोण करताय, तुका बरें कितें मेवचें ना. तुजें जिवीत एमखोण वता तें. तूं दुसऱ्याचें जिवीत सर्ग करताय, तुकांय सर्गूस.
निमाणें झट्टी आमी मनान दवरुया आनी हेंच करपाक जेजू आमचे मदें ताका नाका आमी कोणूच हें कोणान गेल्ले 2 फावट म्हणटा तुका सोयोग जाता त्यो वस्तू त्यो साक्रिफीस कर कातोर वो काडून उडय साक्रिफीस कर म्हणटा जेजूक नाका आमी कोणा कित्याक तो जाणा आमचे खातीर ताणें कितलें भोगलां पळय तें आमचो इश्ट कसो जावन तो आयलो ताका इश्ट कसोच आमचो मानून घेवया ह्या वस्तू पयस दवरुया ताच्या उतराची आपुरबाय करुया हिंदी भाशेन एक गीत आसा मेरे लिए एक दोस्त है वो स्वर्ग से आया है मेरे लिए एक दोस्त है वो स्वर्ग से आया है दोस्त के साथ हम दोस्ती करें वो कितना प्यारा है दोस्त के साथ हम दोस्ती करें वो कितना प्यारा है मेरे लिए एक दोस्त है वो स्वर्ग से आया है मेरे लिए एक दोस्त है वो स्वर्ग से आया है दोस्त के साथ हम चलते रहे वो कितना अच्छा है दोस्त के साथ हम चलते रहे वो कितना मधुर है मेरे लिए एक दोस्त है वो स्वर्ग से आया है मेरे लिए एक दोस्त है वो स्वर्ग से आया है वो दोस्त आमचो जेजू ताचेच लागीं दोस्ती करुया ताचीच बरी भोवुया चलुया आनी आमच्या जिवितान ताची शिकवण पाळुया आनी एका दिसा ताचो सांगात स्वर्गा राज्यान जोडूंक आमी वावरुया हेंच करूंक तो आयलो हें कोण आमकां आयज तो म्हणटा चुकयात कित्याक तुमी स्वर्गार पावूंक जाय म्हज्या सांगाता आसूंक जाय हेंच ताचें आपोवणें मानून घेवंक भाग्यवंतान तोनीक फुडें घालून मागुया उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमी दोनया देवा फुड्यान दवरुया आमच्या धर्मीक वडिलांनी देवाचें उतर जिवें सुडसुडीत तें आमकां जागोयता शिडकायता आनी वाट दाखयता हें सोत आपले पोरजेच्या काळजांत पोंचोवंक तांकां पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका जेन्ना देवाचें उतर आमकां पोरगोट जाता तेन्ना तें आमी आमच्या जिवितांत गंभीरपणान घेवंक आनी ताचे प्रमाणें चलूंक बापाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका ह्या देवाच्या उतराची आपुरबाय करूंक तें आमच्या दर एका सांद्याक पावूंक आनी हे भाशेन पातकाचे गुलाम जावन जियेना जावंक देवाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका भोव मोगाळ बापा तुज्या पुताक तुवें आमकां तुजेशी पावोवंक स्वर्गार पावोवंक धाडलोय तुज्या पुतान आमकां मार्गदर्शन दिलां तें मार्गदर्शन ताचे शिकवणेंतल्यान घेवंक आमच्या दर एका सांद्याचो बरो उपयोग करूंक आनी एका दिसा तुजो स्वर्ग जोडूंक आमी पावूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन Ruben banggar maginay Ako songsar tu sosai baw Amci kazau tu kasay Kushin bopon bitau tu ka Amci kazau bartau Tuja moga kau netau Amci kazau bartau Tuja moga kau netau
म्हज्या बाबडीन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस पोर मानून घेवं. बापा तुजी भोक्ती करून आमी तुका ओपतांव. त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. हे भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस पोराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजो तर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, povit, dolbaranco sorveś portu. Sorgani sousar, bolia tuja wojbowa, usorgi to kazuj zuj. Sorveś poraci nawi, Jeta taka zuj, usorgi to kazuj zuj. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरोन सोंसोकवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी सोमोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी उद्वेगता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करतांव आनी को जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापाक, फिलीप नेरे आमच्या घोवळी बापाक आनीक सगळ्या यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोळीत मुखां मोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदुतांक आनीक सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासना.
देवाचें उतर जिवें सुटसुडीत तें आमी मानून घेवंक तें पाळूंक कसलेय परिस्थितीन इलिशा प्रवाद्या भाशेन कोनिश्टायेक सांपडला तरी पूण देवाचें आयकता आनी देव ताचो सांगात आपलो देवाचो सांगात घेता तेंच आमचें जिवीत जावं आमचें दर एक कुडीचो सांदो देवाच्या उतरा प्रमाणे फुडें व्हरूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो आशान वतरेकतांव तर आमकां तुजे उदारका कृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनीक सर्वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी बापाची बरी खबर पुरगटून आमकां सगल्यांक आपणाशी पावोवंक आयिल्लो जेजो इस्ताची खबर मानून घेवं ती आमच्या जिवितांत जियोवं आपयली सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिलो कूड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन तुका आमची कोरोस जेजू सोरवणारा तोकलेक सोशे सांदे तोशे आमी तुका तुका आमची कोरोस जेजू सोरवणारा तोकलेक सोशे सांदे तोशे आमी तुका नेनार मनशाक शिको मुखेलोल्यांक जेवण तानेलोल्यांक पिवण पिडेवोताक इलास गोरजेवोताक आदार दुखी जाल्यांक बुजवण उदार काळजान पावोन तुका आमची कोरोस जेजूक आमकां
आमची सगल्यांची गरज ह्या खातीर ताका आमी दिन वाचुया. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलां तें जेवण खाण आमच्या पिडांक ओकोत. ताचे वरवीं सोर पातकांतलीं आमकां सोडय आनी तुजे खुशे प्रमाणे चलूंक आमकां घोटाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. सर्वपदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाचें उतर त्या प्रमाणे चलून आमचें जिवीत मांडूंक जेजूचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हजे बराबर म्हणचें भोव फळादीक मागणें भागिवंत आंतोनी. ही भागिवंता सांत आंतोन बोगतां मोदें भोव बोल्या आनी मोवाळा. त्या उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय. त्या तुज्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरोन आसलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवें तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें. ह्या संवसारांत आसतना ह्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय. उच्चारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक. उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोवें केन्नाच निर्फोळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुकान चडफडटेल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुत्तालें. दुखवलोल्या काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेजो तसली वस्त नासली. भायर रावून पातक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावोनेजो आसली. दिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणें देवाताय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमीर पडलां. तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. कर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज ह्या वेळार भागिवंत आंतोनीक उक्ती करुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक व्हडतलो नाय तोच मिलाग्रींचो धनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत आंतोन तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्याचें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय. एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक. तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक. उलय वडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी नवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुज्या राज आमकां यो. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टालनेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे करपेन बोलले सर्वेश्वर ते डायसा वस्त्र्यां मदें तूं सुदय आनी जयचो पूज जेजो. भाग्यवन ती बरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें. तुमकां राखूं, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर भेसांव घालूंक. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. आनी सांत आंतोनीचे विनवणेन सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.
Satan tuni bokta Firgyaची कुडीच्या तुझ्या क्रोधार केलता बाळूक जिजुरासा बाळूक केलता